subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. खुरीस जुदेवान एक लोजेचे आनी मोरणाचे हतियार आसले, पूण जेसून ते आमच्या मोगा खातीर वेंगोन ओ खुरीस जे लोजेचे आनी मोरणाचे हतियार आसलेले ते आमकां जोयताचे हतियार करून दवरले. आनी देखूनच आतां थोड्यांच घोडयां भितर आमी खुर्साक बसतले, हांव खुर्साक नमस्कार करतले, कित्याक आमकां जेसूच्या पाटलावदारांक खुरीस म्हळ्यार जोयताची खुणां जावं. आनी देखूनच आयज आमी खुर्साचेर एक सुपुल्लो नियाळ करूं. पयले सुवातेर खुरीस आमकां जेजूच्या शिसांक एक मोगाची खुणां जावन आसा. जुदेव खुर्साक भियेताले, कित्याक क्रिमिदोरांक खुर्साचेर मारताले. खुरीस लोजेची खुणां, मोरणाची खुणां जावन आसा. पूण जेजू कितें करता? ही लोजेची खुणां आमच्या मोगान आनी आपल्या बापाच्या मोगान वेंगयता. देखून खुरीस आमकां प्रिती मोगाची खुणां करून दवरता.